स्टार जावपाक चार मेंबराचें कोरप जावपाक जाय आनी इन दॅट मिटींग चार आठ मेंबर आसले ऑलरेडी कोरप जावन मिटींग स्टार्ट केल्ली मिटींग स्टार्ट करून मिटींग डिसिजन घेवन आमी मिटींग काबार केली लास्टाक की आमी इलिगल एडवायस घेतली मिटींग वॉज कंक्लुडेड मिटींग वॉज कंक्लुडेड अजेंडा वॉज डिस्कस अबाउट द शो कॉज नोटीस इश्यू टू द प्रमेश कंस्ट्रक्शन एंड द रिप्लाय द रिप्लाय रिसीव फ्रॉम देम सो तेंचे रिप्लायाक आमी तेंकां शो कॉज धाडलेले आनी तेंच्या शो कॉजाचेर आमकां रिप्लाय येयली एंड दॅट रिप्लाय वॉज प्लेस इन द बॉडी मिटींग आमच्या 18 तारखेर बॉडी मिटींग जाल्ली त्या 18 तारखेर आमी बॉडी मिटींगे एनी अदरान डिस्कशन केल्लें इन दॅट डिस्कशन देर वॉज सम कॉन्ट्रोवर्सी पॉयंट आनी कितें कितें आसलें सो फॉर दॅट क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम सगळे प्रेमान रावतले आनी खंयच एकामेकाक त्रास करनासले आनी आतांय आमी तशेंच बरे भशेन रावता पूण हो जो इश्यू जालो एक समाजाक ऑरिलियो सॅक्रेटरी हाणें समाजाक कितें तरी म्हटलें वायट म्हूण हो इश्यू सगळ्या गांवांत पसरलो तेन्ना म्हाका खूब हर्ट जालें कित्याक आमी इतके वर्स बरे भशेन रावून येयले हांगसर तेन्ना हर्ट जातरी रोखडेंच हांवें एका ऑरिलियो सराक विचारलें रातचें सर कितें जालें कित्याक तुमी अशें तेंकां म्हटलें काय तेंकां हर्ट केलें तुमी तो म्हणून ना एब्सोल्युटली ना आपलें तेंकां कांयच म्हणना तेन्ना म्हाका बरें दिसलें कित्याक ज्या आमी तेंकां कितें तरी म्हणटा समाज दुसऱ्या समाजाक कितें म्हणटा इन्सल्ट करता हो इश्यू नासलो मागीर हांवें ते सगळें हें पळयलें व्हिडियो क्लीप पळयली की तेतून म्हाका खंयच अशें दिसना की ऑरिलियोन तेका तेंकां कितें तरी म्हटलां तेज्या अगेन्स्ट कितें तरी म्हटलां खंयचेंच दिसून येवना सो हांव तेन्ना कॉन्फिडंट जालो की आमी कोणाच्या अगेन्स्ट वचना आनी हांव सांगपाक सोदतां की आमची बॉडी खंयच्याच समाजाच्या अगेन्स्ट केन्नाच काम करिना प्रत्येक जेन्ना पंचायतीन येता तेंची तो हो कॅथलीक तो मुस्लीम तो दुसरे समाजाचो अशें म्हणून केन्ना डिफरन्स करना सगळ्यांक करता आनी हांव सदींच सांगत दिसता की आमी निवडून 5 वर्सां येता लोकांची कामां करीत रावा हें आमचें ध्येय आसलें सो हो जो इश्यू जो समाजाक कोणाक तरी म्हटला तो बेश्टोच पेटोवन दिला अशें म्हाका दिसता आनी जर तेणें अशें जर म्हटलां तें खरेंच तेणें म्हटलां की थोडे गोश्टी क्लिपानूय येयना व्हिडियो क्लिपानूय येयना आनी तेंकां तेंचे कडेन कितें प्रूफ आसा अशें म्हटलां जाल्यार तेका हांव ऑरिलियोक सांगूंक सोदतां किंवां आमच्या डॅरेक बाबा सांगूंक सोदतां की हेका आमचो सॅक्रेटरी हांगसर बसया तुमच्या फुड्यान सगळे प्रेस कॉन्फरन्स घेया तुमच्या फुड्यान बसया आनी तेंकां माफी मागूंक लाग सो तो इश्यू वो समाजाचो जो इश्यू तेंकां जो वायट म्हणटा तो इश्यू कंप्लीट जावपाक जाय क्लियर जावपाक जाय बेश्टेच गोंयान समाजाक झगडून हांगसर दुश्प्र प्रचार करून झगडी करप किंवां आमकां तेजे बद्दल खूब वायट भावना निर्माण करप हें बंद जावपाक जाय इतकेंच म्हाका सांगपाक जाय त्या खातीर हांव आज तुमच्या प्रेस कॉन्फरन्सीन येयलो सो एज अ पंचायत मेंबर यू आर रिफ्यूटिंग एलिगेशन्स की खंय तरी अशें जेन्ना म्हाका कळ्ळें खंयच्या समाजान आमच्या कमिटीन म्हटलां किंवां आमच्या ऑरिलियन सरान म्हटलां हें जेन्ना म्हाका खूब दुख्ख जालें कित्याक आमी इतके बरे भशेन इतके वर्सां रावता आनी हेणें अशें कित्याक म्हणटा म्हणून हांवें ताका फोन केलो मागीर तेजे वयल्यान क्लियर जालें बट खंय तें व्हिडियो क्लिपान दिवना दिसना म्हाका सो आय थिंक वॉट ऑडियो सेज इज करेक्ट ही हॅज नॉट सेड एनीथींग बट नेमकें कितें जालें अशें न्हू हो जो वायरल व्हिडियो जाला की तेंकां तेंचे खंयचे तरी कम्युनिटीक हर्ट केला तेणें अशें त्या खातीर हो म्हाका हांवें मुद्दम हो इश्यू चॅक करपाक इन्वेस्टिगेशन केलें कित्याक म्हाका नाका आसलें आमचे कमिटीन खंयच्याच जातीक रिलिजनाक हर्ट केल्लें नाजाल्यार हांव हांकां सोडून वयतलो या होय म्हाजो एक हें आसलो थीम थीम आसलो की खंड कोणाक हर्ट करप ना कामां करीत रावपाचें हें म्हाजें उद्देश आसलो बस आमी ऑलरेडी डिसायड केले 2 लॉयराक एपॉयंट करपाक आनी आमी ऑलरेडी दोनूय लॉयराक एपॉयंट केला हे वन इज मिस्टर अमय प्रभुदेसाय एन्ड सेकेंड इज मिस्टर झेलर डिसोझा एन्ड थर्ड आमी लेटर एकाय केल्या टू द एडवोकेट जनरल ऑफ गोवा तेंचोय लिगल ओपिनियन घेवपाक आमी तेंकाय लेटर केल्या कॉन्ट्रोवर्सी जाल्ली कोरम